साळगांवच्या सरपंच आनी आमदारान कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाच्या विस्ताराक विरोध केला. प्लास्टीक वेस्टा खातीर ड्राय भट्टी कितें ड्राय भट्टी म्हणून कितें घालपाची आहा तेका आमी ओपोज करता आनी आमी ते हांगा करूंक दिवचे ना, कित्याक आमची विलेज पयलींच घाण जाल्ली आहा हे गार्बेज प्लांटा खातीर. कित्याक हांगा जे भायरचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे गार्बेज हांगा ट्रीट करूंक हाडटा आनी हो जो प्लांट आहा तो कॅपेसिटी ते हेजी घेवची ना आनी एक्सपान्शन आमी तर करूंक दिवचीच ना. सालिगांव लास्ट असेंब्लीन एका म्हटलेलें की don't make Saligao hub of garbage. First what was promised to people of Saligao was दोन कॉन्स्टिट्युन्सी गार्बेज हांगा ट्रीट जातले म्हणून. Calangute constituency mainly because it is a tourism circuit and tourism has to be clean, tourism circuit has to be clean म्हणून सगळे टुरिजमाची गार्बेज हांगासर ट्रीट जातली म्हणून. अँड एज it is थंयसर जो डंपींग यार्ड जाल्लो was in a very bad condition आनी 400 कोटीचो प्लांट बसयतले म्हणटा. हांव म्हणटा 2-2 कोटी प्रत्येक विलेजीक दिया, only to set up a garbage plant of their own and see the difference. Trucks जे येतले पळय हे बंद जातले, हे गार्बेज ट्रक्स सामके फुल्ली सामके ओवरलोडेड. काल हांगासर ट्रक्स हाडयले, लिचर्ड सगल्या रस्त्याक लिचर्ड वते ते थंयसर गार्बेज घेवन प्लांटाचेर येता. सो हांव म्हणटा ही जी सिनीक विलेज आसा आमची, आमी heritage village, we are preserving for prosperity, green village आमी हांगासर जेन्ना म्हणटा पळय मेनटेन करपाक जाय. सालिगांवांक म्हाका दिसता गार्बेज हब करपाचो प्रयत्न चालू आसा. वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्री म्हणटा फुडाराक कारकीर्द नाशिल्ल्या आदल्या मंत्र्यांचे लोक कशेच आयकपाचे ना. लोकांक प्रकल्पाचें म्हत्व खबर आसा. मेडिकल वेस्ट सो सगळे हॉस्पिटलाचो वेस्ट आहा वेगवेगळो, तो सगळो वचून थिंगा ट्रीट जातलो, इन्सिनरेटेड जातलो, ताका सारको उज्यान तो घालून ताजो पावडर जातलो. Central facility in the state of Goa will come and it is to treat the waste of all the Goan people, including hotels, restaurants and other commercial establishment. जो तर आमी वेस्ट जनरेट करता जाल्यार आमी वेस्ट ट्रिटूय करपाक जाय तो, हें कोणें इसोरचें न्हू. आनी आदल्या मंत्र्यांनी स्पेशली जेंकां फ्युचर ना पॉलिटिक्सान ते लोकांक एकठांय जे करूंक सोदता in on this ground, please stop it. Nobody is ready to listen to you. आनी एक सांगूंक सोदता त्याच मंत्र्याक, आदल्या मंत्र्याक की आमी हे घालतले गोंयान आनी गोंयच्या लोकांक हें जाय. प्रुडंटा खातीर साळगांवच्यान श्यामसुंदर फट्टे.